दोन गोष्टी आपल्या लहान भुरग्यांकडेन उलयता आसतना केन्नाच म्हणनाकात. एक म्हळ्यार लोक कितें म्हणटले आनी दुसरें लोक तुजी फकाणां करतले. ह्यो दोन गोष्टी ज्यो आसा न्ही इतल्यो अननोईंगली म्हणप जाता आवय बापायंच्या स्पेशली भुरग्यां कडेन की आमकांच स्वताक कळना की आमी तांकां म्हळें म्हणून. पण जर तर हें आमी बारीकसाणेन नोट करत जाल्यार तुमकां खबर आसतलें की आमच्या जनरेशनान न्ही हें खूब पळयलां. पयलींचे आवय बापायंची ती एक स्टायल आशिल्ली की पळय तूं तशें करता ते लोक कितें म्हणटले कळ्ळें. तुका जर तर मार्क कमी पडले लोक कितें म्हणटले. आतां लोकांक जशें चड पडून गेल्लें आसा की तुजे मार्क हांगा कितले पडटात ते, पण तरी आसतना एक तें म्हणपाचें आसतालें लोक कितें म्हणटले किंवा कशा भशेन तूं बिहेव केलो ऑर कितें केलें जाल्यार पळय लोक फकाणां मारतले. आणि तुवें जर तर खंय आतां पळयलां हांवें की खूब जाणां अशीं भुरगीं सुद्दां पब्लिकान जर तर रडलीं किंवा न्ही तांणी जर तर कितें एक्सप्रेस केलें आपल्यालें न्ही तांकां भिवोवपा खातीर म्हणप हे पळय आं ते तुजी फकाणां मारतलीं. तूं असो जसो रडटा न्ही लोक तुका पळोवन तुजी फकाणां करतले. अशें करून करून त्या भुरग्याचें न्ही आमकां समजना पण ल्हानपणानूच तांचो लो कॉन्फिडन्स लो सेल्फ कॉन्फिडन्स जावपाक लागता. मागीर ते आपल्याले इमोशन्स दामून दवरपाक लागतात भुरगीं. ती सांगनात, ती एक्सप्रेस करनात कित्याक तांकां तो भंय आसता की आपणें जर सांगलें आनी आपूण उलयलो जर जाल्यार लोक कितें म्हणटले. हो जो आसा अननोईंगली एक तकलेन आमच्या एक स्क्रू घुसयल्लो आसता की कितेंय तर आमी केलें न्ही सगळे लोक आमकां पळयतात जशे आनी सगळे लोक फक्त आमच्याच फाटल्यान पडल्या कशे. व्हडलें जाता जाता हें रियलायज जाता. म्हाका खुद्द हें रियलायझेशन आयिल्लें म्हणून म्हाका हो आज टॉपीक जो आसा काडन दिसलो भायर. आमच्या ल्हानपणान न्ही खूबदां एक एकदां अशें करून आमकां आसतालें की पळय तुवें जर तर हें केलें ना न्ही जाल्यार लोक पळयतात. तुवें जर तर हें केलें न्ही जाल्यार लोक पळयतात. पण जेन्ना व्हडलें जावपाक लागलें न्ही तेन्ना म्हाका एक समजलें की लोकांक जें आसा प्रत्येकाक आपल्या लायफाचेर फोकस चड आसता. तुज्या लायफाचेर तांकां पडूनच गेल्लें नासता. ह्या अशा जगान लोकां खातीर जगप कित्याक? स्वता खातीर. पण हांव म्हणना की सगळ्यो बाउंड्रीज तोडात आनी स्वता खातीर जगात म्हणून ना. मनशान जे आसा आपल्यो बाउंड्रीजा भितर बिहेव करचें. पण आपल्या मनान जशे फिलिंग्स आसात, आपल्या मनान जशें तुमकां कितेंय करपाचें आसा आपल्या लायफान तें करून एकदां ट्राय करपा खातीर जो कॉन्फिडन्स जाय आसता न्ही तो ह्यो दोन गोश्टी म्हणून न्ही ल्हानपणान एक एकदां भुरग्यांचें कॉन्फिडन्स आमी मारून उडयतात. तेन्ना व्हडलें जाता जाता मातशें सांबाळचें आनी तांकां ह्या गोश्टींनी कॉन्फिडन्स हाडचें की ते जें कितें करतात न्ही ते स्वता खातीर ती करतात आनी स्वता खातीरूच ती व्हडली जातलीं आनी बरे भशेन वागतलीं. हें तुमी मुद्दम ट्राय करात